हांव अमर पाटील कुड्डेगाळ हांगा मागे फार्म आसा. 4000 स्क्वेअर मिटराक हांवें केळी लायल्यात. पयलीं फेन्सिंग करून केळीचो प्लॉट केला हांवें. ह्या रोंपे हाडून लावन हांवें आतां 8-9 म्हयने जाले. आतां येल्ड चालू जाला आनी म्हाका एका सबसिडी मेळिल्ली आसा. बरे प्रमाणांत मेळटा सबसिडी, पूण आमी मातशें बरे भशेन तें सगळें करून दाखोवचें पडटा. आनी आमी ऑफिसांत गेल्ल्यान आमकां तेंचे कितें सांगता ते प्रमाणे आमी मातशें जर करीत आमकां खुबसो फायदो मेळटा. आनी हांव तें सारें म्हणटा तें केन्ना घालना. मागे शेण हें म्हगेलें ऑर्गेनिकूच चडशें आसता. बरे प्रमाणान म्हाका सपोर्ट मेळटा गव्हर्मेंटाचो. आतां लोक थोडे म्हणटात की मेळना, हें मेळना, तें मेळना. तें आपल्यान मातशें प्रोसिजर बरो करून करपा जाय. त्या प्रमाणे तुमकां बरे प्रमाणेन तुमकां सबसिडी मेळटा. तांचो कितें तो क्लोज आसता त्या प्रमाणे जर करीत तुमकां सबसिडी मेळपाक कांय हरकत ना, अशें म्हजें म्हणणें. ती जनावरां येता म्हणून फेन्सिंग बी केल्लें आसा आनी ताका म्हाका सबसिडी 90% मेळिल्लें आसा. आनी केळी बी आमी लायल्या तांकां 95% मेळिल्लें आसा. आनी अशेंच जनावरां येवची न्हू, आमी मातशें निवळ दवरून जर तें फेन्सिंग जर वेवस्थीत वापरीत जाल्यार जनावरां कांय भितर येनात. आतां ह्या जनावरां आमगे भरपूर येता हांगा, पूण फेन्सिंगा लागून भितर येनात. आतां तुमी पळोवपाक शकतात की त्या प्लॉटाक खंय कितें गोरवांनी खाला, कितें खाला कांय ना. तशें सांबाळून केलें जाल्यार जाता. अशीच बरे भशेन जर मेळत जाल्यार आनी प्लॉट्स आमकां करपा जाता. आनी आमकां एक उमेद येता, कांय ना कांय तरी एक मेळ्ळ्या कारणान, सपोर्ट मेळ्ळ्या कारणान आमी आनी कितें दुसरो प्लॉट करूं शकतात. जावं दुसऱ्या क्रॉपाक सुद्दां आमकां जर सबसिडी मेळत जाल्यार आमी जावं आनी मशिनरी जर आमी कितें घेवपा जाल्यार आमकां सबसिडी जर वेवस्थीत मेळत जाल्यार आमी आनी खूब कितें करूं शकतात. एनएचएम आनी स्टेट गव्हर्मेंट अशेंच आमकां सपोर्ट करून अशेंच आमकां हें करपाक, जावं म्हाका जावं आनी एग्रीकल्चर लोकांक बरें सपोर्ट करून आमकां अशेंच फुडें वचपाक खुबशे फायदो करून दिवचो, अशें म्हाजें म्हणणें आसा.